टँक बांधपाची जवळ जवळ 300 क्युबिक मिटर मिराबाग, धडे, दुलबानगर, माडेल, कश्टीमळ ह्या गांवांक उदक पावपाक. आनी हांव हे समज फट सांगता जाल्यार PWD डिविजन 18 हितूर ही फायल रेडी आसा. RTI मागून ह्या फुडल्या दिसांनी हांव ती फायल उमेदवारा कडेन हाडून दिता. म्हळ्यार ही जाणून बुजून कामां आडोवन दवरल्या. कोण? संजय नायक. हो संजय नायक म्हणटा तो आतां कितली तिसरो टायम लास्ट. कित्याक मनात दुष्ट मनीस कित्याक हांव आतांच म्हटलें म्हाका भारतीय जनता पार्टी सरकार वाचयलें. एमजींतल्यान हांव भारतीय जनता पार्टी भितर सरलो आनी भारतीय जनता पार्टी रातयांक भितर सरलो. म्हाका खबर आसा हांव हे पाप करता. म्हाका बाबू आजोबान सांगलें दिपक तूं हेंचेर विस्वास दवरनाका, आमी अमित शाह वचोन मेळया आनी आमी जो फुडलो निर्णय घेवया. हे आमकां फुडें खोळां घालताले. कित्याक हेंचे गांवांक तुज्या पेडण्याय दलाल आसा आनी सावड्ड्याय दलाल आसा. हे दलाल फक्त तिजोरी भरपा खातीर भारतीय जनता पार्टी आसा म्हणून हांकां तिजोरी भरूंक मेळना. हे भारतीय जनता पार्टींतल्यान भायर सरपाचे. पेडण्याय सेम स्टोरी आनी हांगा सेम स्टोरी. त्या रातयांक आमी चार्टर फ्लायट घेवन अमित शाहक मेळपाक वचपा आसले. पूण हांवें म्हटलें टायम कित्याक काडया बरे कामाक. आनी बाबून आजगांवकारान म्हाज्या एक उतराचेर मानून घेतलें आनी आमी रातयांक प्रवेश केलो. आनी फाटल्या दिसांनी म्हणजे इलेक्शनाक दोगांनी तिकेट कापली तेन्ना बाबू आनी आमी दोगांय मेळ्ळे. सांगलें मरे तुका हांवें हे घातकी म्हणून केलो मरे घात आमचो दोगांचो. असो म्हटलं देव पळयतलो. म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार संजय नायक म्हणटा ते व्यक्ती लोकांच्या मतांनी लोकांच्या विश्वासान गांवांक मिराबाग गांवांक केन्नाच राजकारण चल्लां. मिराबाग गांवांक सगळे जे भुरगे आहा म्हणजे क्लब जावं महिला मंडळ जावं सिनियर सिटीजन धार्मीक कार्य हांगसर देवस्थान खूब आसा. सगळे लोक एकठांय येवन करता राजकारण पयस दवरता. तेन्ना हांव खरेंच आयच्या हेका म्हाका एक 2 शब्द उलोवपा दिले आनी सांगपा म्हटल्यार हें हांवें जें सांगलें मूस काडून भायर उडयलो. लास्टाक हें आंदोलन फाटीं घेवपाक मुख्यमंत्र्याक म्हाकाच आपोवचो पडलो. ह्या मूस काडून भायर उडयल्लो आनी खरेंच क्रेडीट हें तुमकां आनी तुमचे जे शिश्टमंडळ हे शिश्टमंडळान वेवस्थीत म्हायती म्हाका टायम टू टायम फोनाचेर हांव सुद्दां एक फोन घेतलो ना अर्द वरान फोन केल्यार सुद्दां म्हाका रोखडो रिस्पॉन्स दिताले. म्हणजे म्हाका मिराबागचो बंदराचो विशय सुटलो तो आमचे राखणदार पत्रकार महिला वर्ग सगळ्यांक. आनी खरेंच आमी हेजे फुडें गोंयाक जंय जंय आंदोलन जाता थंय थंय आमी लोकांची मदत करपाक वांटेकार जावपा जाय. हें आमी आयज ह्या समारंभ